पार्टी योग्य वेळाचेर आपली भूमिका घालतली। आमकां केन्ना तरी पक्ष संद दितली हे खात्री आसा आनी त्या संदीचं सोने आमी निश्चित करतले। ताका प्रक्रिया आसा, पार्लिमेंट इलेक्शन स्टेट कमिटी आसा आनी ताचे आनी पक्षाचें काम करता आसतना आमी आमचें जें काम फोंड्या नेटान फुडें व्हेल्लें आसा। प्रत्येकानी आपलें निवेदन दिवप तो तांचो अधिकार आसा। संदी दिवची जाल्यार अवश्य तेजे संदी घेवन ती काम करतले। नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक येवकार। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयच्या कॅबिनेटांतले एक सिनियर मंत्री, एक गोंयचे ज्येष्ठ राजकारणी रवी सीताराम नायक हांकां काळजाच्या खर आतकान मरण आयलें आनी ती सुवात जी आसा ती फोंडेची आतां रिती जाले। आयज 25 ऑक्टोबर रवी नायक हांचे आयज 12 दीस जातात। सगळ्या राजकीय फुडाऱ्यांनी अशी एक भूमिका घेतिल्ली, खास करून मुखेल राजकीय पक्ष जे आसात तातूंत, की 12 दिसा उपरांत आमी आमची भूमिका जाहीर करतले म्हणून। बट तेका अपवाद आशिल्लो तो काँग्रेस पक्षान रोखडेच 1-2 दिसा भितर जाहीर केले की ते फोंडेची पोटवेंचणूक लढयतले म्हणून। त्या उपरांत गोवा फॉरवर्डाच्या फुडाऱ्याक जेन्ना आमी विचारले, विजय सरदेसायक, ताणें सांगलें की आमी इतल्यान कांय भाश्य करिना कारण 12 दीस पयलीं जावनी। तशेंच विधान हे दोतोर केतन भाटीकार हांणी केल्लें। दोतोर केतन भाटीकार हे फाटल्या वेंचणुकेंत अवघ्या 70 ते 75 मतांनी रवी नायक हांचे आड तांचो पराभव जाल्लो। अशें सामकें लागीं जैत जे आसा ते तांचे आयिल्लें, बट थोड्या ह्या मतांच्या फरकांनी ते पराभव जाल्ले। तांणी सुद्दां सांगलें की आपूण 12 दिसा उपरांत हाचेर भाश्य करतलो। मात सगळ्यांत चड रिएक्शन जे जाणी दिलें आनी जाची बरीच चर्चा जाली ते म्हणजे मोगो पक्ष। सुदीन ढवळीकार हे मोगोचे एक खडेगाठ फुडारी, त्या उपरांत दीपक ढवळीकार हे मोगोचे अध्यक्ष आसात। तांणी दीपक ढवळीकार हांणी तर रोखडेच भायर येवन सांगलें की भाजपान रवीचो पूत रितेशाक उमेदवारी दिवची। ताचे उपरांत कांय दिसा फाटीं सुदीन ढवळीकार हांणी विधान केलां की भाजप जो निर्णय घेता तो आमकां मान्य आहा म्हणून। हातून एक म्हत्वाची बाब आमी लक्षात घेवपाक जाय की दीपकान थेट सांगलां की रितेशाक उमेदवारी दिवची, सुदीन म्हणटा भाजप जो निर्णय घेतले तो मान्य आसा। सो हातून बिटवीन द लायन म्हणटा तशें खूब अर्थ आसात, अन्वयार्थ आसात, हे आमी लक्षात घेवपाक जाय। केतन भाटीकार हांणी प्रतिक्रिया दितना मातसो थोडो नाराजीचो सूर उक्तायलो की आपलो पक्ष हो मोगोच, मात हे विधान करतना किंवा हो निर्णय घेतना पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्याक खंय विश्वासान घेतिल्लो ना किंवा आपल्या कडेन ताचेर उलोवणें करूंक ना आनी आपूण 12 दिसा उपरांत कितें भाश्य करतलो। सो आतां केतन भाटीकार कितें भूमिका घेता हें पळोवचें पडटलें। मात सगळ्यांची नजर आशिल्ली ती म्हणजे भारतीय जनता पक्षाच्या निर्णया कडेन। आमकांय खबर आसा की अजून आयजूच 12 दीस जाल्ले आसा, ताच्या पयलीं कितें घोशणा करप हें योग्य तितलें जावचें ना आमी जर हें पळयत जाल्यार। बट एक खंय तरी सुतोवाच अशें जावप हें अपेक्षीत आसलें रवी नायक हांच्या कार्यकर्त्यां कडल्यान की बाबा रितेश किंवा रॉयाकूच ही उमेदवारी मेळटली हाचे विशीं। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की सरकारान एक शोक सभा आयोजीत केल्ली, थंय सुद्दां सुतोवाच ह्या बाबतीचें कांयच जावना। आनी आतां एक नवें विधान भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांचे कडल्यान आयलां, तें खूब इंट्रस्टिंग आसा। पत्रकारांनी जेन्ना दामू नायक हांकां विचारलें की फोंडेच्या पोटवेंचणुके विशीं भाजपचो कितें निर्णय जाला, म्हणजेच भाजपाचो निर्णय म्हणजे जो जावपाचो आसा तो उमेदवारीचो निर्णय। ताचेर दामू नायक हांणी एक सूचक विधान केलां की ते म्हणटात की भारतीय जनता पक्ष हो एक प्रक्रिया पाळपी पक्ष। तांची एक प्रक्रिया आसता, तांची एक कमिटी, स्टेट इलेक्शन कमिटी आसता राज्य पावंड्याचेर, आनी ताच्या उपरांत ह्या सगळो प्रोसेस जाल्या उपरांत भाजपाचो जो कितें आसा तो निर्णय जाता। फोंडेच्या इलेक्शना बद्दल पक्षान कितें तयारी 12 दीस पयलीं जावनी आनी आज जावनी ताचे 12 दीस फाल्यां ताची शोकशपथ जावनी। मागीर देखून तुमी कितें विचार पार्टी योग्य वेळाचेर आपली भूमिका घालतली, कारण भारतीय जनता पार्टीची एक प्रक्रिया आसता, ती प्रक्रिया म्हणून सहज अशें काडलें वचचें आनी हें करप जायना। ताका प्रक्रिया आसा, पार्लिमेंट इलेक्शन स्टेट कमिटी आसा आनी ताचे काही भंडारी समाजा कडल्यान अशें येता की रवील्या चेड्या हें दिवचें। भारतीय जनता पार्टी कोणें प्रत्येकानी आपलें निवेदन दिवप तो तांचो अधिकार आसा, तांकां कोण आडोवंक शकना। आता भाजपाची प्रक्रिया म्हटल्या उपरांत प्रक्रिया या शब्दाक
खूप अर्थ राजकीय दडिल्ले आसात. दामू नायक हांणी उल्लेख केलो तो म्हणजे स्टेट इलेक्शन कमिटीचो. आता स्टेट इलेक्शन कमिटी ही भाजपाची केन्ना जाता जर जेन्ना राज्यात वेंचणुका आसता तेन्ना म्हणजे विधानसभेच्यो खास करून. आता सध्या फाटली जी स्टेट इलेक्शन कमिटी आसा ती आता फंक्शनल आसा काय डिसफंक्शनल आसा तें खबर ना, की ती नव्यान जातली हें खबर ना. बट भाजपाची आनीक एक महत्वाची कमिटी आसा ती म्हणजे कोर कमिटी, गाभा समिती जाका म्हणटात ती. तातूंत भितर स्वता प्रदेशाध्यक्ष आसात, मुख्यमंत्री आसात, श्रीपाद भाऊ आसात, नरेन सावयकार आसा, त्या उपरांत मंत्रिमंडळातले नंबर 2 चे मंत्री विश्वजीत राणे आसात, मोविन गुदिनो आसात, मागीर पदाधिकारी ज्येष्ठ आमी म्हणपाक शकतात तशे दत्ता खोलकार आसात, संजीव देसाय आसात जे खजिनदार म्हणून तांचे कडेन फाटली कितलीशींच वर्सां जबाबदारी महत्वाची आसा. अशें आता प्रक्रिया हो शब्द जेन्ना दामू नायक हांणी घेतलो हाचोच अर्थ प्रक्रियाचो अर्थ आमी असो घेवपाक शकता की ह्या प्रक्रियेन भितर 2 किंवा 3 नांवांचेर चर्चा जावपाक शकता. प्रक्रिया म्हटल्या उपरांत तेका वेगळो एक अर्थ आसा. एकूच नांव आसत जाल्यार त्या प्रक्रियेक व्हडलेशें वजन आसना, पूण जेन्ना दामू नायक प्रक्रिया म्हणटा तेतून नवे प्रश्न आतां उद्भवपाक शकतात ते अशे की ह्या कमिटी भितर म्हणया आमी जी इलेक्शन कमिटी आसा भाजपाची राज्य वेंचणूक समिती ती आता नवी जातली काय फाटल्या विधानसभेची आसा ती आसतली फुडें काय कोर कमिटीच्याच भितरल्यान ही नवी कमिटी किंवा कोर कमिटी कडेन नांवां वतली हें पळोवचें पडटलें. आता आमी एक गजाल लक्षांत धरपाक जाय की रॉय काय रितेश नायक, रॉय वा रितेश ह्या दोगांय मदले कोणाचे तरी एकट्याचें नांव ह्या प्रक्रियेन भितर बसतले काय आनी कोणाच्या नांवाचो विचार ही प्रक्रिया थारायतना जातलो हो महत्वाचो प्रश्न आसा. आमी एक लक्षांत घेवपाक जाय की फोंड्यां भितर गटातटाचें राजकारण आनी ते बी भाजपा मदीं हें खूब आसा. आता ही जेन्ना प्रक्रिया पार पडटली किंवा प्रक्रियेन भितर नांवां येतली तेतून रॉय आनी रितेश हांची नांवां आसतली. ताचेच बरोबर आनीक एक खडेगाड भाजपाचो थंयसरलो फुडारी जो रवी नायक स्वता मंत्री आसतना जाणें थंय एक आपलें राजकीय कारकीर्द सुरू केल्या किंवा आमदारकी नजरे मुखार दवरून जे वावुरतात तरणाट्यां मदीं ते म्हणजे विश्वनाथ उर्फ अपूर्व दळवी. भाजपानूच फोंडेच्या अशे एक गट आसा जो म्हणटा की रवीच्या पुतांक उमेदवारी कित्याक दिवची, कित्याक तर ती घराणेशाही जावपाक शकता किंवा प्रत्येकाची मतमतांतर आसा. एक गट हो अपूर्व दळवी हाच्याय नांवाचेर जो आसा तो आग्रही आसा अशी माहिती कळटा. लोकां मदीं आमी जर जनरल परसेप्शन जर पळयलें जाल्यार कांय लोकांक पोटवेंचणूक जाल्ली जाय, खुबश्या लोकांक हे आसात जेंकां रवीचे दोनूय पूत आसा तांच्या एकल्याक ही उमेदवारी मेळची अशेय लोक जो आसा तो हावेस बाळगून आसात. दुसरे वाटेन अशें मतप्रभाव आसा की तेंकाच कित्याक एका नव्या चेहऱ्याक संधी मेळची असोय एक खंय तरी सूर येवपाक लागला. आनी ह्या सगळ्या राजकीय वातावरणाच्या फाटभुंयेर दामू नायक हांणी केल्लें विधान हेका एक खूब महत्वाचे असो तेका अन्वयार्थ आसात, महत्वाचो तेका एक वेगळें म्हत्व आसा. कारण भारतीय जनता पक्षा भितर जी उमेदवारी दिवपाची प्रक्रिया आसता जी दामू नायक हांणी तेचो उल्लेख केला ती प्रक्रिया म्हटल्या उपरांतूच आता त्या प्रक्रियेन भितर कोण बसतलो आनी त्या प्रक्रियेन कोण भायर पडटलो. बरें, ह्या प्रक्रियेचे निकश कितें आसतले की बाबा जी लेगसी आसा रवी नायक हांचे जे मदींच निधन जालां अकाली निधन तें लक्षांत धरून तांच्याच घरच्या पुतांक उमेदवारी कोणाक तरी दोगां मदले एकट्याक दिवची हो विचार जावपाक शकता. दुसरो विचार आसा तो म्हणजे आनी जो पर्याय एक आसा तो विश्वनाथ उर्फ अपूर्व दळवी भाजपाचो जो एक खडेगाठ थंय दावेदार आसा त्याच्या नांवाचो विचार जातलो काय कितें किंवा ताच्या नांवाची चर्चा ह्या प्रक्रियेन भितर बसतली काय कितें हो एक महत्वाची अशी बाब आसा जाचे कडेन सगळ्यांची नजर लागून आसा. पयले सुवातेर आयज आमचे माजी आमदार तेंचें निधन जालें, आमचे नेते आनी तेंचे गोंया खातीर भरपूर मोठें योगदान आसा अशें श्री रवी नायक हांचें निधन जालें म्हणून पयलीं आमी तांचे कुटुंबीय सगळ्यांक दुख्खांतल्यान आजून तांचे 12 दीस पुराय जाल्या. तशें अजून तशें आमचें कांयच ठरलेलें ना, म्हणजे आयज 12 दीस पुराय जाले. आतां म्हाका हाजेर चड उलोवपाचें ना. फुडें जें कितें आसा प्रक्रिया ती फुडें पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी आमचे अध्यक्ष दामूबाई आनी मुख्यमंत्री ते बसून जे आमचे पार्लमेंटरी बोर्डाची जी मिटींग जातली आनी तातूंत जे निर्णय जाता तो आमी मान्य करतले.
तशें तुवें म्हणटा की तुजें नांव आयलेलें सी राजकारणान सगळ्यांक एक इंट्रस्ट आसता आनी हांव भारतीय जनता पार्टीचे गेले कितले 25 वर्सां जालीं काम करता म्हणजे युवा मोर्चा पासून आयज मंडळ अध्यक्ष पासून दक्षिण गोंयचो जिल्हा सेक्रेटरी म्हणून आमकां विविध पक्षान आमकां पोझिशन दिलें आनी त्या पोझिशनाक आमी योग्य तो न्याय दिल्लो आसा. म्युन्सिपालिटीन सुद्दां 3 वेळा निवडून येवन नगराध्यक्ष म्हणून हांवें काम केल्लें आसा आनी पक्षाचें काम करता आसतना आमी आमचें जें काम फोंड्या नेटान फुडें व्हेल्लें आसा आनी ती नेटान काम व्हेलां ताची पावती म्हणून आमकां केन्ना तरी पक्ष संद दितली हे खात्री आसा आनी त्या संदीचो सोने आमी निश्चित करतले. सो तुम्ही म्हणटा तशी ती संद जर आता तुमकां दिली तुम्ही आता त्या पक्षाचेर घालता बट समजा निर्णय जालो की तुमकां दिवची जाल्यार तुम्ही रेडी आसा? डेफिनेटली न्ही पक्ष जो निर्णय दितलो तेज्या फाटल्यान आमी सगळे जाण आसतले न्ही. पार्टीन जर पक्षान दिसलें की म्हाका संद दिवची जाल्यार अवश्य तेजे संदी घेवन ती काम करतले आनी लोकां फुडें वतले आनी पक्षाचे भारतीय जनता पार्टीचें जें काम आसा आमचे पक्षाचें काम आमचे अध्यक्ष जे काम करतात त्याच प्रमाणे सरकाराचें काम जे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वाखातीर फोंड्यान आमी भरपूर काम केल्लें आसा. तांचो सदांच आमकां सपोर्ट मेळटा आनी तेंच्या सपोर्टान जी पोटनिवडणुका आसा ती भारतीय जनता पार्टी 100% विजयी जातली आनी येणाऱ्या सुद्दां 27 जे आमचे मुख्यमंत्रीन जशें म्हटलां आनी प्रदेशाध्यक्षान म्हटलां की 27+, जसे 22 म्हटलेले 27+, हे हातून फोंडेचो आस्पाव 100% आसतलो. जेन्ना आमी फोंडे म्हणटा तेन्ना फोंड्यान भितर भाजपचे आनीकूय फुडारी आसा. स्वता नरेन सावयकार जे कोर कमिटीचो एक वांगडी आसा ते फोंडेच्यान आसात. तेज्या उपरांत संजीव देसाय जे खजिनदार आसात आनी एक ज्येष्ठ पदाधिकारी भाजपच्या सुरवातीच्या काळापासून ते आतापासून विनय तेंडुलकर आणि एक फोंड्या म्हालांतलो जो एक फोंड्या म्हालांत म्हणजे खडपा बांदारूच ते रावतात अशे विनय तेंडुलकर माजी खासदार ते आसात. सो आता हे वांगडी जे आसात ते वांगडी कोर कमिटीतले कित्याचेर भर दितात ते जे आसा ते पळोवचें पडटलें. आता भाजपची प्रक्रिया म्हटल्या उपरांत आमी एक गजाल लक्षात घेवपाक जाय की गोंयचे एक व्हडले फुडारी भाजपाचे जाणी उपरांत देश पातळीचेर आपली नामना केली आनी भाजपाचे ते राज्यांतल्यान देश पातळी वयले एक राष्ट्रीय फुडारी म्हणून तांची वळख जाली. ते म्हणजे सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार आदले मुख्यमंत्री त्याच बरोबर आदले देशाचे रक्षा मंत्री. जेन्ना तांचे दुःखद निधन जालें ते गेले संवसाराक सोडून तेन्ना सगळ्यांक अशें दिशिल्लें की मनोहर पर्रीकार हांचो फुडलो जो राजकीय वारसदार जो आसा तो तांचो चलो उत्पल पर्रीकार जातलो काय कितें आनी पणजेन भितर उत्पलाक उमेदवारी मेळटली काय कितें. मात तशें जावना. भाजपान उत्पलाक डावलून मनोहर पर्रीकार हांचे खातीर जाणी सीट हांगासर खाली केल्ले ते सिद्धार्थ कुंकळेकार हांकां उमेदवारी दिली आनी त्या वेंचणुकेन मागीर कितें जालें हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. मात भाजपाचो एक असो फुडारी जाणी गोंयान भितर पक्ष वाडयलो राष्ट्रीय पातळीचेर जाची एक व्हडली नामना आसली राष्ट्रीय फुडारी म्हणून अशा मनोहर पर्रीकाराच्या चल्याक जर भाजप उमेदवारी डावलपाक शकता जाल्यार फोंड्यान भितर रवी नायकाचे पूत रॉय आनी रितेश हांकांच उमेदवारी मेळटली हाची शाश्वती कितें हो ह्या हातून एक व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. आनी आयज जेन्ना प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक स्वता म्हणटा की एक प्रक्रिया पक्षाची आसा त्या प्रक्रियेंतल्यानूच वचून उमेदवारी जी कितें आसा किंवा जो कितें भाजपाचो फोंड्या खातीर निर्णय आसा तो थारतलो. हाच्या वयल्यान आतां कितें संकेत सगळ्यांनी घेवपाचे की रितेश आनी रॉय हांकां ही उमेदवारी मेळटली हाची 100% शाश्वती बाळगपाची काय ना किंवा फोंडेची जी वेंचणूक आसा ती सुरवातीक पयलीं जी दिसताली की सहानुभुतीच्या लाटेचेर ती जातली आनी तांकांच कोणाक तरी तिकीट मेळटली अशें म्हणून जे एक चित्र आसतलें तें आतां अजिबात ना. आतां फोंडेची पोटवेंचणूक ही सामकी इंट्रस्टिंग जाल्ली आसा. केतन भाटीकारान सांगलां की 12 दिसां उपरांत आपूण आपलो जो निर्णय आसा तो जाहीर करता. मगोन सांगलां की रवी नायक हाच्या पुताक उमेदवारी दिवची आनी तो वारस जो आसा तो फुडें तो थारचो हें सांगलां दीपक ढवळीकरान. मात सुदीन ढवळीकरान हांवें जशें म्हटलें तशें एक राजकीय बरें विधान केलां आनी तितून तो म्हणटा की भाजप जो निर्णय घेतलो तेका मगोचो तेको आसतलो. तेणें म्हणूं ना की रितेशाकूच दिवची किंवा रॉयाकूच दिवची म्हणून. सो हो भितरलो मगोच्या भुमिके मदली तफावत आसा ती आमी म्हणपाक शकता. तिसरो एक फुडारी आसा तो म्हणजे
गोविंद गावडे. आमकां खबर आसा की गोविंद गावडे हो रवी नायकाक आपलो गुरू मानतालो. ताचे राजकारण आपले जे सुरू जालां ते रवी नायकाच्या आशिर्वादान हे जाहीरपणान गोविंद गावडेन सांगिल्लें. ज्या दिसा रवी नायक हांचें दुर्दैवी निधन जालें तेन्ना सगळ्यात पयलीं थंय जर कोण हॉस्पिटलांत पाविल्लो फुडारी आशिल्लो तर तो गोविंद गावडे आशिल्लो. दुसरे दिसा सुद्दां रवी नायक हांचेर अंतिम संस्कार जाय मेरेन जातीन जाणी लक्ष दिलें, सगळे हेतून वावुरलो तो गोविंद गावडे आशिल्लो. गोविंद गावडे हाणें सांगलां की रितेशाक उमेदवारी मेळची म्हणून. आता जर रितेश आनी रॉयाक उमेदवारी जर मेळुना आनी भाजपान जर दुसरो विचार केलो जाल्यार ह्या फुडाऱ्यांची कितें भुमिका आसतली ती पळोवची पडटली. हातून भितर सुदिनाच्या शब्दाक हो म्हाका दिसता चड मान आसतलो. जर सुदिनान भारतीय जनता पक्षाक जर सांगलें की बाबा हेंकाच कोणाक तरी उमेदवारी दियात जाल्यार भाजपाकूय खंय तरी सुदिनाच्या शब्दाचो विचार हो गांभीर्यान करचो पडटलो. सो आता सुदीन जशें गोविंदान भुमिका जाहीर केल्या तशी सुदीनूय रितेश किंवा रॉयाक उमेदवारी मेळपा खातीर भाजपा कडेन शब्द घालतलो काय कितें हें पळोवचें पडटलें. मात ह्या सगळ्यांतल्यान आमी एक सारांश काडपाक शकता तो असो की पयलीं जें चित्र आशिल्लें एक सहानुभुतीची लाट रवीच्या निधना उपरांत फोंड्या तयार जातली, ताचे उपरांत रितेश किंवा रॉयाक भाजपाची उमेदवारी मेळटली अशें जें सुरवातीक कांय उलोवप जातालें तशें सध्या तरी अजिबात चित्र ना. हें दामू नायक हांच्या ही भाजपाची प्रक्रिया ह्या विधाना वयल्यान स्पश्ट जाता. दुसरी आता रितेशाक दिवप काय रॉयाक दिवप हाजेरूय भाजपा मदीं जें आसा तें मंथन जातलें काय कितें तें पळोवचें पडटलें. मात ह्या सगळ्या भितर म्हत्वाचो एक फॅक्टर आसा तो म्हणजे भंडारी समाज. आमकां खबर आसा की भंडारी समाज हो रवी नायक जाणी आपले निमणे मेरेन भंडारी समाजा खातीर योगदान दिवपाचो प्रयत्न केलो असो हो समाज आनी भंडारी समाजाचो आतां मेरेनचो सगळ्यात टॉलेस्ट लिडर हो रवी नायक. आता रवी नायकाच्या निधना उपरांत भंडारी समाजा कडेन तसो त्या ताकदीचो लिडर आसात, मात रवीच्या ताकदीचो लिडर तसो दिश्टी सद्याक पडना आनी ती एक पोकळी ह्या समाजा भितर तयार जाल्या. आता हो समाज कितें भुमिका घेता? रॉय किंवा रितेशाक उमेदवारी मेळची म्हणून अजून पर्यंत भंडारी समाजान तरी तशी कांय व्हडली आपली ताकद किंवा आपले म्हणणे एकजुटीन भितर किंवा दबाव येवपा सारको भाजप पक्षाचेर अशें कांयच आतापर्यंत भुमिका घेतिल्ली ना किंवा पावलां उखलिल्ली ना. सो आता ह्या विधानाक लागून दामू नायकाच्या भंडारी समाज आता तरी आक्रमक जातलो आणि खंय तरी एक दबावाचें राजकारण तांच्या पातळीचेर पक्षाचेर हाडटलो काय कितें हें पळोवचें पडटलें. सो ह्यो सगळ्यो घडामोडी आयजूच खंय तरी रवी नायक हांकां 12 दीस जाल्यात आनी आतां फाल्यांच्यान खऱ्या अर्थान फोंड्या भितर कितें चित्र राजकी जातलें, कोण कितें भुमिका घेतलो, कशे पद्दतीन फुडल्या 6 म्हयन्या भितर फोंडेचें राजकारण वेगवेगळी मोडना घेतले ते पळोवचें पडटलें. म्हाका दिसता दामू नायक हाणें आयज केल्लें विधान हें फोंडेच्या भविश्यांतलें म्हणजे फुडल्या पोटवेंचणुके मेरेनतल्या प्रवासाचें हें पयलें मॉडर्न आसा. फाल्यांच्यान आतां कोण कितें भुमिका घेता, जर रितेश आनी रॉयाक भाजपान उमेदवारी दिवना जाल्यार फोंड्या कितें जावपाक शकता, हे वेगवेगळे प्रश्न आतां तयार जातले आनी ताच्यो जापो ज्यो आसात त्यो फुडल्या 6 म्हयन्या भितर किंवा पोटवेंचणूक जाय मेरेन ताचे पयलीं ह्यो लोकांक मेळटल्यो. पूण हांवें जशें म्हटलें आतां खऱ्या अर्थान फोंडेचें राजकारण हें फाल्यांच्यान सुरू जातलें. प्रत्येक जाण जो दावो आपलो करतलो, प्रत्येक जाण आपली जर फिल्डिंग लावपाची आहा जाल्यार ती फिल्डिंग लायतलो. ह्या सगळ्यां भितर भाजप कितें भुमिका घेता, भाजप कोणाक उमेदवारी दिता, केतन भाटीकार कितें भुमिका घेता किंवा सुदीन ढवळीकार रितेश वा रॉयाकूच उमेदवारी मेळपा खातीर कितें आपलो शब्द भाजपा कडेन घालता काय कितें किंवा यत्न करतलो काय कितें ह्या सगळ्याचेर सगळ्यांची नजर आसा आनी ह्यो सगळ्यो घडामोडी फाल्यांच्यान सुरू जातल्यो. अशेंच ह्या सगळ्या घडामोडींचेर आमचें लक्ष आसतलें. ज्यो घडामोडी आमकां मेळटात किंवा ज्यो बातमी आमचे कडेन येतल्यो किंवा कितें जाता हें तुमचे मेरेन पावोवपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय.